नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. केंद्रीय रस्ते येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी 21 जानेवारी गोंयाक भेट दिवन 2500 कोटी रुपया मोलाच्या 4 महामार्ग विस्तार प्रकल्पांचो बुन्याद घालतले. गोवा रसायनशास्त्र शिक्षक संघटनेन घडोवन हाडिल्ल्या 22व्या वर्सुकी अधिवेशनात जावपी शैक्षणीक कार्यावळींनी उच्च माध्यमीक शाळेंतल्या शिक्षकांनी वांटेकार जावचे अशें एससीईआरटीन मागलां. श्री गोकर्ण पर्तकाळी जिवोत्तम मठाधीश श्री विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडेर स्वामीजी हांचे परवरी शाखा मठांत आयतारा आगमन जालें. भारत आपल्या तेजस्वी आनी अभिनव विज्ञानिकांक लागून अंतराळ तंत्रगिन्यान मळार नवे मापदंड थारायता, जेणे करून फुडल्या आव्हानांक उपाय उपलब्ध जातले अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. आतां पुराय खबरो. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी 21 जानेवारी गोंयाक भेट दिवन 2500 कोटी रुपया मोलाच्या 4 महामार्ग विस्तार प्रकल्पांचो बुन्याद घालतले. केंद्रीय मंत्रालयान ह्या 4 प्रकल्पांक हालींच मंजुरी दिल्या. राज्यांत जोडणी सुदारप आनी मुळावी बांदावळ वाडोवप हो प्रकल्पांचो हेत आसा. मडगांव ते काणकोण, मडगांव बायपासा कडल्यान कुंकळी मेरेनच्या राष्ट्रीय महामार्ग NH66चो 7.2 किलोमीटर लांबायेच्या रस्त्याचो 4 लेनी खातीर 747 कोटी रुपया मंजूर जाल्यात. मंत्रालयान बोर्डे ते काणकोण बायपास सुरू जायत मेरेन आनी काणकोण बायपासाच्या शेवट ते कर्नाटकाच्या पोळे मेरेन 22.1 किलोमीटर लांबायेचो 4 पदरी करपा खातीर 1376 कोटी रुपया मंजूर करपाची घोशणा केली. 21 जानेवारी गडकरी MES कॉलेज जंक्शन ते बोगमाळो जंक्शन मेरेनच्या 455.5 कोटी खर्चाच्या 3.3 किलोमीटर फ्लायओव्हराच्या बांदकामाचो बुन्यादी फातर बसयतले. तशेंच सडा ते वेर्णापुरी ह्या मार्गार दाबोळी विमानतळार वचपा खातीर बांदिल्ल्या केबल स्टेड पूल आनी फ्लायओव्हर प्रकल्पाचे उक्तावण ते करतले. गोवा रसायनशास्त्र शिक्षक संघटनेन घडोवन हाडिल्ल्या 22व्या वर्सुकी अधिवेशनात जावपी शैक्षणीक कार्यावळींनी उच्च माध्यमीक शाळेंतल्या शिक्षकांनी वांटेकार जावचे अशें SCERTन मागलां. 1 फेब्रुवारीक गोंय विद्यापीठ सभाघरांत जावपी ह्या अधिवेशनात सौर उर्जा आनी हरीत रसायनशास्त्र अशा विशयांचेर जावपी चर्चासत्रांनी शिक्षकांनी वांटो घेवचो अशें राज्य शिक्षण प्रशिक्षण संस्थेचे संचालक सरिता गाडगीळ हांणी उजवाडिल्ल्या पत्रकांत म्हळां. अखिल गोंय रसायनशास्त्र संघटनेचे 200 परस चड शिक्षक वांगडी आसात. अंदू ह्या संघटनेक 21 वर्सां पुराय जातात. रसायनशास्त्र शिक्षकांचे प्रस्न समजून घेवन ते सोडोवप तशेंच रसायनशास्त्रांत रूच आशिल्ल्या सगळ्यांक म्हळ्यार शिक्षक, प्राध्यापक, उद्देजक, विज्ञानीक, संशोधक अशें सगळ्यांक एकठांय हाडपी एक माची म्हणून संघटना नेटान वावुरता. कांक्र म्हळ्यार कॅन्सर दुयेंसा सावन लोकांचें रक्षण करपाच्या हेतान सुरू केल्ली फिरत्या व्हॅनी वरवीं कांक्र तपासणी शिबीर शेनवारा तुये हांगा जालें. 121 बायलां आनी 91 दादले मेळून 222 जाणांची तपासणी जाली. कांक्राची दुबावीत 13 बायलां जाल्यार थायरॉयड कांक्राचो एक दुयेंती मेळ्ळो. अंदूच्या वर्साचें हें पयलेंच कांक्र तपासणी शिबीर आशिल्लें अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिली. गोंय वैजकीय महाविद्यालय, दंत महाविद्यालय, पेडणे भलायकी केंद्र हांच्या जोडपालवान कांक्र तपासणी शिबीर जालें. गोंय सरकारान मोबायल व्हॅनी वरवीं कांक्र तपासणेची मोहीम सुरू केल्या. दोतोर तशेंच उपकरणां आशिल्ली ही व्हॅन तरेकवार भलायकी केंद्रांत वता आनी कांक्रा खातीर दुयेंतींची तपासणी करता. कुठ्ठाळी मतदारसंघांतल्या कुरपावाडो हांगा झेडपी निधींतल्यान हातांत घेतिल्ल्या पेवर्स घालपाच्या कामाची सुरवात झेडपी वांगडी मार्सियाना वाझ हांच्या हस्तुकी जाली. ह्या वेळार उलयतना वाझ हांणी म्हळां की त्या वाठारांतली पांयवाट फाटलीं 20 वर्सां सावन इबाडिल्ल्यान थळाव्या लोकांक खूब त्रास जातालो. पेवर्स घालपाचें काम फुडल्या 2 सप्तकां भितर पुराय जातलें. त्या उपरांत आनीक 10 लाख रुपया खर्च करून उदरगतीची कामांय सुरू जातलीं. श्री गोकर्ण पर्तकाळी जिवोत्तम मठाधीश श्री विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडेर स्वामीजी हांचे परवरी शाखा मठांत आयतारा आगमन जालें. स्वामींचो परवरी मठांत रावपाचो काळ 26 जानेवारी मेरेन आसतलो. परवरी मठांत रावपाची स्वामींची ही पयलीच वेळ आसा. ह्या काळांत गीत रामायण, संतवाणी, रक्षात्रय हवन, विष्णू हवन, लक्ष तुळशी अर्चना, दुर्गा नमस्कार, श्रीसुक्त हवन, लक्ष कुमकुमार्चन, मुद्राधारण आनी सत्यनारायण व्रत अशे धार्मीक विधी जातले. 24 जानेवारीक सांजवेळा 6 वरांचेर सभा कार्यावळ आयोजीत केल्या. 26 जानेवारीक सांजवेळा 5 वरांचेर स्वामीजी फुडल्या सुवातेर वचपाचे पयलीं आशिर्वचन करतले. जुवारीनगर हांगाच्या MESच्या वसंत जोशी महाविद्यालयाची प्राचार्य, स्तंभलेखक तशेंच शैक्षणीक संशोधक डॉ मनस्वी मनोज कामत हांकां शैक्षणीक क्षेत्रांतल्या योगदाना खातीर ऑर्कीड पुरस्कार 2025 भोवमानीत केला. सामाजीक कार्यकर्ते आनी शिक्षण तज्ञ राधिका नायक, पल्लवी साळगांवकर आनी आशा आरोंदेकर हांच्या हस्तुकी प्राध्यापक मनस्वी कामत हांकां ऑर्कीड पुरस्कार प्रदान केलो. प्राचार्य मनस्वी कामत फाटल्या 25 वर्सां पासून शिक्षण क्षेत्रांत कार्यरत आसात. तांणी खुबश्या दिसाळ्यांनी मराठी आनी इंग्रजीत 500हून अदीक साप्ताहीक स्तंभांचेर लेखन केलां. तरणाट्यां मदीं डिजिटल आर्थीक साक्षरताय पातळावपाच्या उत्कृश्ट वेवराक लागून भारत सरकाराच्या मनीस संसाधन उदरगत मंत्रालयान राष्ट्रीय पांवड्यार भोवमान तशेंच रिबिल्ड इंडिया ट्रस्ट आनी गोंय सरकारा कडल्यान स्टार 1 पुरस्कारान तांकां सन्मानीत केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
भारत आपल्या तेजस्वी आणि अभिनव विज्ञानिकांक लागून अंतराळ तंत्रगिन्यान मळार नवे मापदंड थारयता, जेणे करून फुडल्या आव्हानाक उपाय उपलब्ध जातले, अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. आयज आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळीच्या 118व्या भागात प्रधानमंत्री मोदी हांणी देशान हालींच अंतराळ मळार केल्ल्या कामगिरीची तोखणाय केली. देशांतलो पयलो खाजगी उपग्रह पुंज फायरफ्लाय यशस्वीपणान प्रक्षेपण केल्ल्या खातीर बेंगळुरूंतल्या अंतराळ स्टार्टअप पिक्सेल कंपनीची प्रधानमंत्री मोदी हांणी तोखणाय केली. हें येस आत्मनिर्भरते कडेन म्हत्वाचें पावल आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें. आधुनीक अंतराळ तंत्रगिन्यानाच्या मळार भारताची मुखेल सुवात दिसून येता आनी अंतराळांतल्या खाजगी मळाची तांक आनी नवकल्पना दाखयता अशें तांणी म्हळें. संविधानाची अंमलबजावणी जावन 75 वर्सां पुराय जाल्ल्यान ह्या वर्साच्या प्रजासत्ताक दिसाक खाशेलें म्हत्व आसा अशें तांणी सांगलें. बाबासाहेब आंबेडकर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आनी डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी सयत संविधान सभेच्या सगळ्या वांगड्यांक प्रधानमंत्री मोदी हांणी नमन केलें. ह्या व्हड फुडाऱ्यांच्या विचारांतल्यान देशांतल्या लोकांनी प्रेरणा घेवची अशें तांणी सांगलें. 25 जानेवारी हो राष्ट्रीय मतदार दीस हाजोय उगडास तांणी केलो. संविधानांत वेंचणूक आयोगान आनी लोकशायेंत लोकांच्या सहभागाक व्हड म्हत्व दिलां आनी फाटल्या दशकांत देशाची लोकशाय बळिश्ट आनी गिरेस्त जाल्या अशें तांणी सांगलें. वेंचणूक आयोगान तंत्रगिन्यानाचो वापर करून लोकशाय घटमूट केला अशें सांगून नागरिकांनी लोकशाय प्रक्रियेचो एक भाग जावचो आनी वेळोवेळ मतदानाचो हक्क वापरून ती घटमूट करची अशें आवाहन तांणी केलें. उत्तर प्रदेशांतल्या प्रयागराजांत अंदूच्या कुंभमेळ्यांत तरणाट्यांनी व्हड प्रमाणांत वांटो घेतिल्ल्याचो उल्लेख करून तांणी समाधान उक्तायलें. कांय दिसां आदीं स्टार्टअप इंडिया येवजणेक 9 वर्सां पुराय जाल्यात अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. ल्हान शारांनी अर्द्या परस चड स्टार्टअप चलयो चलयतात हाची प्रधानमंत्री मोदी हांणी तोखणाय केली. आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडपाक 31 मार्च 2025 मेरेन मुजत वाडयल्या. नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्यान आधार कार्ड रेशन कार्डाक लिंक करूंक नाशिल्ल्या सगळ्या पात्र रेशन कार्ड धारकांक 31 मार्च मेरेन आपले आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडपाची विनंती केल्या. आतां रेशन कार्ड धारकांनी आपले आधार कार्ड संबंदीत तालुक्यांतल्या नागरी पुरवण कार्यालयांत सुपूर्द करचें. 31 मार्च मेरेन आपले आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडूंक नाशिल्ल्यांची नांवां रेशन कार्ड तपशिलांतल्यान वगळायतले आनी वगळायिल्लीं नांवां परत घालपा खातीर योग्य कारण दिवचें पडटलें. संस्कृत क्षेत्रांत म्हत्वपूर्ण योगदान दिवपी संस्कृत भारतीन 6वो आंतरराष्ट्रीय संस्कृत लघु चित्रपट महोत्सव गोवा सरकाराच्या माहिती आनी प्रसारण खात्याच्या जोड पालवान आयोजीत केला. हो भव्य सुवाळो शुक्रारा 24 जानेवारीक गोंय मनोरंजन संस्थेच्या सभागृहात सांजेच्या 3:30 वरांचेर जातलो. ह्या कार्यावळीचें उक्तावण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी आदित्य जांभळे हांचे हस्तुकीं जातलें. हो महोत्सव हे आदीं नाशिक, मुंबय, नागपूर आनी फाटल्या वर्सा चेन्नयत जाल्लो. गोंयांतल्या 5 शाळांनी संस्कृत लघु चित्रपट सर्तींत वांटो घेतला. विद्यार्थ्यांनी तयार केल्ले हे चित्रपट महोत्सवाचो खासा भाग आसतलो. संस्कृत भाशेचो प्रसार, आधुनीक काळांतलें तिचें म्हत्व आनी संस्कृती मदल्या सृजनशीलतेक प्रोत्साहन दिवपा खातीर हो महोत्सवाचो हेत आसा. विशेश म्हणजे महोत्सवात सादर जावपी लघु चित्रपट हे वेवसायीक चित्रपट दिग्दर्शकांनी तयार केले नासून संस्कृत भाशेंतल्या मोगांतल्यान चित्रपट तयार केल्यात. भारता सयत परदेशांतूय ह्या महोत्सवा खातीर लघु चित्रपट आयल्यात अशी माहिती महोत्सव अध्यक्ष आनंद देसाय हांणी दिली. संरक्षण मंत्रालयाच्या पुनर्वसन महासंचालनालय DGR आनी भारतीय उद्देग संघटना CII गोवा हांचे जोड पालवान माजी सैनिकां खातीर रोजगार मेळाव्याचें आयोजन केल्लें. तातूंत 30 कंपनी वांटेकार जाल्ल्यो. ह्या कंपन्यांनी विविध रोजगार संदी सादर केल्यो आनी माजी सैनिकां कडेन थेट संवाद साधलो. उद्देजकतेचे मॉडेल्सूय मेळाव्यांत सादर केल्ले. मेळाव्याचें उक्तावण संरक्षण मंत्रालयाचे माजी सैनीक कल्याण विभागाचे सचिव डॉ. नितेन चंद्र IAS हांच्या हस्तुकीं जालें. CII गोवाचे अध्यक्ष आनी गोवा शिपयार्ड लिमिटेडाचे CMD ब्रजेश कुमार उपाध्याय हे मुखेल सोयरे म्हणून तर रियर एडमिरल अजय D. थिओफिलस आनी मेजर जनरल SBK सिंग DGR हांचे सयत हेर मानेस्त ह्या वेळार हजर आशिल्ले. सायबर सुरक्षीत गोंय मोहिमे अंतर्गत गोंय पुलिसेच्या सायबर गुन्यांव फाट्यान शिक्षण खात्या वांगडाच्या कबलाती वरवीं 450 माध्यमीक शाळा मेळून राज्यभरांतल्या सुमार 40,000 विद्यार्थ्यांक सायबर सुरक्षे संबंधीचे प्रशिक्षण दिलें. संगणक शिक्षणाचे प्रशिक्षण परवरेच्या SCRT सभाघरांत जालें. ह्या प्रशिक्षणा उपरांत शिक्षकांनी आपल्या संबंधीत शाळांनी सायबर जागृताय सत्रां घेवपाक सुरवात केल्या. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. केंद्रीय रस्ते येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी 21 जानेवारी गोंयाक भेट दिवन 2500 कोटी रुपया मोलाच्या 4 महामार्ग विस्तार प्रकल्पांचो बुन्याद घालतले. गोवा रसायनशास्त्र शिक्षक संघटनेन घडोवन हाडिल्ल्या 22व्या वर्सुकी अधिवेशनात जावपी शैक्षणीक कार्यावळींनी उच्च माध्यमीक शाळेंतल्या शिक्षकांनी वांटेकार जावचे अशें SCRTन मागलां. श्री गोकर्ण पर्तकाळी जिवोत्तम मठाधीश श्री विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडेर स्वामीजी हांचे परवरी शाखा मठांत आयतारा आगमन जालें. भारत आपल्या तेजस्वी आनी अभिनव विज्ञानिकांक लागून अंतराळ तंत्रगिन्यान मळार नवे मापदंड थारायता, जेणे करून फुडल्या आव्हानांक उपाय उपलब्ध जातले अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.